गाव म्हज्या सांगात तुम्ही म्हाका हांगा कित्याक हाडलें आनी ही एक विचित्र सुवात हांव केन्नाच पावोंक ना आनी तूं कोण तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना आनी हांव कोण तो तुका रोखडेच गवतलें तूं हांगासर केन्नाच पावोंक ना जाय पूण तुजो इश्ट आग्नेलो हांगासर जायते पावटी येता आनी आमची कामां करता ताच्या कामाचे आमी ताका दुडू दिवंक जाय ताजो फोन लागना केन्ना केन्ना ताजो फोन लागता पूण तो रिसीव करिना देखून तूं ताजो इश्ट म्हणटोच आमचो बॉस तुजे लागीं उलोवंक सोदता तुजो बॉस आनी म्हजे लागीं उलोवंक सोदता पूण कित्याक आनी तुजो बॉस खंय आसा विल्बन होय तुजो फ्रेंड आगलेलो ताणे आमचे एक काम केला देखून आमी ताका ते दुडू दिवंक सोदतात पूण जायते दीस जाले ताचो फोनूच लागना देखून म्हजो मनीस तुजे बरोबर येतलो ताका ते पयशे दितलो आनी तो परत येतलो बरें आसा तुमी ताका पयशे दिवंक सोदता जाल्यार ती एक बरी वस्त तुज्या मनशाक म्हजे बरोबर धाड हांव ताका म्हजे सोद ओके फ्रँको मातसो हांगा यो कितें फ्रँको पळय तुका ह्या विलबाना बरोबर वयचो पडटलो ओके विलबन तूं मातसो भायर राव हांव ताका रोखडोच धाडटा ओके ओके पळय फ्रँको आगलेलो आमच्या धोंड्यान हात पिसळ करतालो आमच्या ट्रस्ट धोंड्यान आसलो तो आमचे ट्रस्ट व्हरोन तो गांवांनी घालतालो आनी मागीर ते पयशे हाडून आमकां दितालो कळ्ळें फ्रँको आज एक म्हयनो जालो तो आमचे ट्रस्ट घेवन गेल्यार पूण ताचो पत्तोच ना ताणें आमकां ते पयशे दिवना ना म्हणून ते कन्सायनमेंट परतून हाडून दिवना देखून फ्रँको तूं एक काम कर तूं त्या भुरग्या बरोबर वच थंयसर तुका तो आगलेलो मेवतलो ताच्या लागीं पयशे माग आनी जरी तो पयशे दिना जाल्यार ताका तूं नाटक कर फ्रँको पळय हे जावन आसा गन आनी तुका फोटो हांवें तुज्या मोबायलाचेर धाडला ओके बॉस समज तुझे काम जालेंच ना गुड ताचे कडेन दुडू कशें घेवंक जाय ते हांव जाणा ओके दॅट्स अ गुड बॉय ओके बॉस येता हांव बरें बॉस आग्नेलाक आमी दुडू दिवचे आसा म्हणून ताच्या फ्रेंडाक फोट मारून एकदम बरें होय आता तुझे दुडू तुका मेवतले सारकें बॉस तुवें तुझे गन फ्रँकोक कित्याक दिलें आनी चोरी म्हाका कांयच सोजमो ना हे वेळार म्हजे गुरजी कोण भावतलो म्हज्या आदाराक कोण भावतलो काय ताका दाखोवता देव आशीर्वाद गावता आग्नेल अरे हांगा यो सांग अरे कितलो वेळ जालो हांव तुका रावता खंय आसलो तूं जायते दिसांनी तुजी खबरच ना तूं बरो आसा न्हू एकदम बरो अरे तुवें कोणाचें तरी काम केलेलें तो मनीस तुका पयशे दिवंक सोदता तूं फोन उखलिना म्हणून ताणें ताच्या मनशाक म्हज्या बरोबर धाडला हो पळय ताचो मनीस कोण कोता हांव कोण तो जाणा तूं दुडू दिवंक पडटा म्हणून तूं पळोवन भोंवताय बॉसाक फोन केला तूं रिसीव करनाय सांग तूं दुडू दिवं ना दुडू दितावो ना अरे पूण तुमी तो म्हाका सांगलेली तुमी ताका पयशे दिवंक सोदतात म्हणून आमी न्हय पूण दुडू दिवं जाय ते हाणें बॉसा लागीं माल घेवन गेल्लो हांव दुडू दिवपाक पडटा म्हणून पळोवन भोंवताय हांव तुका बरो सोडटना दुडू दितावो ना सोड सोड म्हाका अरे ताका सोड अरे ताका सोड रे मेलो जाल्यार बरें जालें आग्नेल आग्नेल शिट शिट हे वाटेन कोण तरी येता हांव हांगासर रावले हे भोंवलेर वचूं येता कोण
फादर येता असं गुड मॉर्निंग फादर. गुड मॉर्निंग, कशी आसात? आय बर फादर. चोर दोगूय चोराचे पांय मोडले पूण जेजू शिपावतोच तो मेलो म्हूण समजून ताणें ताचे पांय मोडले ना. पूण एका शिपायान आपलो बालो घेतलो आनी ताची कूस गिळली आनी तेच वेळार जेजूच्या काळजांतल्यान उदक आनी रोगोत व्हांवंक लागले आनी तेन्ना शोधपोती तुटले. हो बरेपणी देवाचो पूत आसलो. ना रे तुमको खबर आहा मुळे आमगे इगोजीन 7 वर्स फुडें पादिगार आहलो तो पादिगार तेन्ना त्याच वर्सा त्याच पादिगारान मुगे काजार केलोले कळ्ळें तुका न्हू. आनीक मागीर म्हाका 2 वर्सां रावलो रे तो कळ्ळें तुका. थिंगा भुरगीं न्हय जायना भुरगीं न्हय म्हाका म्हणाल बी नाका. तेका मरे मुखायली शिकोवप करपाक वचपाक रुमा वचपाक लागलोले मुखायली शिकोवप करपाक. तेका लागून तो रुमान गेलो आनी काल मिस्तो येयला 7 वर्सांनी 7 वर्सांनी येयला. मुगल्याकूय कातर 7 वर्सां जाताय रे कळ्ळें तुका. 7 वर्सांनी तो येयला आनीक मेळ म्हाका आतां मेळ्ळो. म्हाका सोदा अरे हांव मोठ बाब तूं केसो आहा कितें वळखलो न्हय म्हण फादर वळखील तुका. तूं सदां रोटालो तुका भुरगीं न्हय म्हूण देखून हांव जेन्ना रोमान गेलो तेन्ना आपूण ही जेरुजालेम गेलोलो. लागीं येता ओवो सोढाव शिवो गोयता. डिसेंबर म्हयन्यात सुटी जाय म्हूण ऑफिसांत मोज्या सांगून दवरता. डिसेंबर म्हयन्यात मागीर म्हजी युकेकां सगळीं गोंयांत येता. डिसेंबर म्हयन्यात सुटी जाय म्हूण ऑफिसांत मोज्या सांगून दवरता. डिसेंबर म्हयन्यात मागीर म्हजी युकेकां सगळीं गोंयांत येता. आनी कोणाचो हाती होता तेश कोन्हूय आहा फादर. खबर घेताय रे बरे भाशेन. तुम्ही जाणात हय फादर. आम्ही कोरेजमात आसात म्हणटूच हय. वर्साच्या वर्साक आमची शुक्रवाराची जेजू पाडलाव करूंक सोदता सेमिनारीन बी. आमचे एडव्होकेट म्हाका सांगताले आयज ना फाल्यां ताची बेल जातली म्हणून पूण कांयच खबर ना. ताचे चिंतून ओली तोपली सारकी हे ना करे धीर घे. तू जाणाय हांव म्हज्या रसरात सदांच तुज्या पुता पासून म्हज्या पुता हांव चड खोशाल तुका पळोवन चड खोशाल जालो. म्हज्या पुतार चड खोशाल जालो. एडव्होकेट बाय तुका चड देव बरें करूं कारण तेजी तुजी तोकली उजार करून म्हज्या पुताक तुवें सुटका दिली देखून. शेराने बिलबलाच्या प्रेमाचं खून झालं तेच रात्री ते बिलबलापी माणसे असते तसे नाव